सध्या गोंयभर जे वॉटरफॉल आसा हे व्हांवपाक लागलेले आसा आणि वॉटरफॉलांची जे ट्युरिस्टाची गर्दी आसा ही वाडत आसा। आता हांव सध्या आसा नेत्रावळी जे भागाक येता मैनापी तशेंच सावरी धबधबो। आता हे धबधब्याक पळोवपा खातीर पळोवंक शकता तुमी गेटी कडेन कितले लोक येयल्ले आसा। ते चडशे करून यंग जे आसा भुरगे ते ह्यो मैनापी तशेंच सावरी धबधबो पळोवपाक येयल्ले आसा। आता पळोवंक शकतात ही जी गेट आसा तेजे भायर गर्दी लागल्या कारण एंट्री करपा खातीर प्रत्येक मनशाक 100 रुपया दिवन भितर वचपाक पडटा। आणि तशेंच जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तशेंच सरकारान खंय तरी सांगलेलें आसा की वॉटरफॉल पळोवपाचे थंय न्हावपा ना। तशेंच पद्दती प्रमाणे हे सगळे जे आसात जे लोक आसा हे फॉलोअप करतात आणि वॉटरफॉलाचेर वयता पूण थंय खंय तरी न्हावना। थंय मार्किंग केल्ले आसा ते मार्गा भितर खंय तरी एन्जॉय करता आनी परत येता। आता हे खंय तरी बरी गजाल आसा। गेल्या वर्साक आमी पळयल्लें की कितलेशेच लोक वॉटरफॉलांनी बुडोवन मेल्ले। आता खंय तरी अशें रिस्ट्रिक्शन घातलेल्या कारणान खंय तरी बुडोवन मरपाची संख्या जी आसा ही सारकी झिरो जातली। जेणे कोणाचो जीव वचपाना तशेंच सगळे कडेन वातावरण जे आसा हे सारकें रावतलें आणि वॉटरफॉल पळोवपी आसा तांकां पळोवपाक मेळटले तशें एन्जॉय करपाक मेळटले। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर।